कितें जालें तितून? तातूंत एक म्हणजे प्रॉब्लेम असो आसा, नगरसेवक आनी सॉरी नगरसेवक न्ही, ग्रामसेवक. ग्रामसेवक आनी सेक्रेटरी हे जे पोस्ट आसा पळय पंचायतीन आसता पळय, हे वेगवेगळे पोस्ट आसा. पूण एक एकदां कशें आसा सेक्रेटरीचो पोस्ट जावं जे कॅन्डिडेट आमचे पोस्टींग कमी आसल्या कारणान ताका लागून एक एकदां जे ग्रामसेवक आसा हांकां इनचार्ज दिवचे पडटा जावं तो पोस्टार तांकां एडवॉक दवरचें पडटा. त्या विशयीची ही केस आसा. आमी एक एफिडेवीट फायला ह्या विशयाचेर हायकोर्टान. अशें म्हणलां की ग्रामसेवक आनी सॉरी हय ग्रामसेवक आनी सेक्रेटरी हे जे पोस्ट आसता ते सादारणशे क्वॉलिफिकेशनां आतां सेपरेट आसली तरी पयलीं पासून हांची क्वॉलिफिकेशनां सेम आशिल्ली. तर त्या प्रमाणे आमी आतां फुडें हे दोनूय जे जे केडर आसा पळय ते मर्ज करून एक पोस्ट क्रिएट करून हे जे डिफिकल्टी येता पळय सरकाराक प्रत्येक फावटी कमी पडटा सेक्रेटरी जावं हेवटेन ग्रामसेवक कमी पडटा, ह्या विशयाचेर एक परमनंट सोल्युशन काडपाक आमी एक एक्सरसायज सुरू केला अशें कोर्टाच्या निदर्शनाक हाडून दिलें. त्या प्रमाणे कोर्टान आमकां 4 विकाचो टायम दिला की हो प्रोसेस आसा तो जाता तितले बेगीन तुमी कंप्लीट करा आनी ज्यो इनचार्ज जे सिच्युएशन आसा जेन्ना चार्ज दिल्ले आसा अशें सिच्युएशन कंटिन्यू जावंक जायना. हाका लागून इमिजिएटली गव्हर्मेंटान स्टेप घेवपाचें अशें म्हणून कोर्टान आपल्या ऑर्डरीन म्हणलां. तुमी एक मेन्शन केल्लेलें की थोडी पोस्ट वेकंट आसा म्हणून. कितले सुमार वेकंट आसा? सेक्रेटरीचे 20 पोस्ट वेकंट आसा, 20 वेकन्सीज आसा त्या पोस्टान. आनी ग्रामसेवकाचे? ग्रामसेवकाचे जे एक्झॅक्ट म्हजे कडेन फिगर ना अवेलेबल, ते कोर्टाचेर किंवा ग्रामसेवका विशयीची केस ना, ते फिगर्स आमचे कडेन ना ते आनी कोर्टाकूय आमी दिल्ले ना, पण सरकारा कडेन आसा ते फिगर्स. पण सद्याक टोटल कितले सेक्रेटरी आनी कितले ग्रामसेवक? सेक्रेटरी 120 जाय आमकां आनी सादारणशे 94 ग्रामसेवक अशें आसा. एक्झॅक्ट फिगर म्हाका याद ना आतां, पण सादारणशी इतले आसा पोस्ट. ओके, थँक्यू.